पेटंट इन्फॉर्मेशन सेंटर गोयचे जे आसा ते गोवा स्टेट काउन्सिल ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी अंतर्गत काम करतात. तर ह्या पेटंट PICच्या मार्फत आजपर्यंत गोंयांत 10 GI आम्ही घेतलेले आसा. तर आमच्या गोंयची फेणी आसा हरमलची जी आहा 2 खाजे मंडोळी बनाना मागीर फुलाची ती तशेंच आमचो गोंयचो काजू आसा, गोवा मालपूरात मँगो आसा, गोवा बेबिंका आसा, 700 भेणो आसा, नागशीचे वांयगी आसा. हे 10 GI ऑलरेडी आमकां मेळिल्ले आसा आणि तेचेर आतां आमी जर GI कसो हेचो फायदो कसो कस्टमरांक दिवचो किंवा फार्मरांक कसो फायदो हेचो दिवचो हेका लागून एक आमचे जे डायरेक्टर आसा डॉ. मार्टेन यांच्या अध्यक्षतेखाला एक कमिटी केल्ली आसा आणि ही कमिटीची बसका जाल्या आणि ह्या बसकेन आमी आतां स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर म्हणजे सर फाल्यां गोंयचो काजू आसा जो गोंयांत जो काजू आमी गोंयचो काजू विकता तर हो एक गोंयचो काजू एक ग्लोबल ब्रँड जाल्लो आसा आणि तेचो फायदो घेवन आज गोंयांत मोठ्या प्रमाणात भायलो काजवण गोंयचो काजवण विकता आणि गोंयांतच न्हू तर भायर सुद्दां गोंयचो काजवण डुप्लिकेट काजू विकता. तर तेचेर कसो नियंत्रण हाडचें हेका लागून आमी एक गोंय सरकाराक आमी एक SOP स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर तयार करून गोंय सरकाराक दितले आणि त्यांची मान्यता मेळ्ळ्या नंतर आमी हो GI आमी काजूक आमी लागू करता जेणे करून तेचेर मोठ्या प्रमाणात आळो हाडपाचो आमचो प्रयत्न. त्याच प्रमाणात गोंयांत आतां उर्वरीत आमचे 9 अर्ज आमी प्रलंबीत आसा GI रजिस्ट्री कडेन. तितून आमची कोकोनट फेणी आसा, मागीर तालिगांवचे वांयगी आसा, कोरगूड रायस आसा, मागीर मांगिलार मँगो आसा, मुसराद मँगो म्हणटा तो, मागीर आमचे गोंयचे घुमट आसा, कावी आट आसा, हुर्राक आसा, अशे 9 अर्ज आमचे GI रजिस्ट्री कडेन चेन्नईक धाडलेले आसा आणि गोंयची जी कुणबी सारी जो गोंय सरकार मोठ्या प्रमाणात आज कुणबी सारी प्रमोट करपाचो प्रयत्न करता त्या कुणबी सारीचेर आमचें काम चालू आसा आणि गोंयचे स्वीट ढोर तेचेर आमचें काम चालू आहा. गोंयची फीश करी ही संपूर्ण इंडियन प्रसिद्ध आसा आणि आमचे आमी गोंयकार आमी केसरू वता तेन्ना आमी प्रिफर टू हॅव गोवा फीश करी तर तेचेर आमचें काम चालू आसा आणि येणाऱ्या काही दिवसात आमी हे अर्ज आमी दाखल करतले आणि त्याचो पाठपुराव करून आमी ते GI मेळोवन दितले.